गोंय सरकारान चडशा सरकारी आस्थापनाचें खाजगीकरण करपाचें चलयल्ल्यान ताचो परिणाम कितें जातलो हें आतां दिश्टी पडपाक लागलां। गोंयांत चालू आशिल्ले 108 सेवा दिवपी जिविकेन आपलो रंग गोंयकारांक दाखोवपाक सुरवात केल्या। फालतूर निमित घेवन तांचे कडेन ड्रायव्हर म्हूण कामाक आशिल्ल्या कामगारांक कामावेल्यान काडिल्ल्यान तांचेर अन्याय जाला। देखून तांकां परतून कामार घेवचे म्हूण निवेदन दिवपा खातीर गेल्ल्या राष्ट्रवादी काँग्रेस पक्षाच्या सरचिटणीसाकूय कार्यालयांत प्रवेश दिवंक ना खंय। इतलेंच न्ही जाल्यार तांणी दिल्लें निवेदन पावलें म्हूण तांकां रिसिव्ड प्रतूय दिली ना खंय। जे 108 जे व्हेकल जे चलयतात, ड्रायव्हर जे असतात, त्यांचा स्टाफ जो आहा न्ही, तांकां सडनली गव्हर्मेंट ऑफ गोवान म्हणजे जीव्हीके कंपनीन जे सायन मारलेले आसा तांकां सडनली कसलीच नोटीस दिनासतना अचानक काडला। म्हणून आमी आयज मेमोरंडम दिवपाक येयल्ले। हेल्थ सेक्रेटरीक आमी दिल्लेलो आसा सेक्रेटरीन, आनी हांगा दिल्लेले 108 मॅनेजमेंट जे आसा जे चलयता तेंचे कडेन आमी दिल्लेले आसा। पूण ते आतां येना फुडें आमकां एक सादें सुद्दां इनवर्ट जे आहा न्हू, इनवर्ट सुद्दां घेना। पूण हांवें म्हटलें हेचेर बरोवन दियात तुमी, बरोवन दिवपाकूच तयार ना। आतां गोंयचो गव्हर्मेंट जो हेल्थ मिनिस्टर जो आनी चीफ मिनिस्टर जो आयज जे पद्दतीन वागता हे खरोखरोच निंदनीय आसा। गोंयच्या लोकांकूय आयज खरोखरोच चिमटो येयला जाल्यार म्हाका खबर ना, पूण 108 चे ड्रायव्हर जे आहा सडनली कसलीच नोटीस दिनासतना काडलेले आसा। एक सादें सुद्दां घरान लेटर धाडूंक ना की बाबा अशी अशी गोश्ट आहा। म्हणजे तेंच्यांनी एक ग्रूप तयार केल्लो, वॉट्सअपाचो ग्रूप, आनी त्या ग्रुपान तेंच्यांनी म्हटलेलें आमचे भितर उलोवप आसता, आमी एका भितर डिस्कस करता ग्रूप करना फुडें। एक ग्रूप तयार केला म्हणून हेंच्यांनी बीजेपीच्या सरकारान तांकां काडला, रेस्ट्रिक्ट केला ड्रायव्हरांक। आनी 40 ते 50 ड्रायव्हर आहात ते स्टाफ आसा। आनी म्हाका एक सांगा पळयात, जो मनीस 10 ते 15 वर्सां काम करता, गाडी चलयता आनी गव्हर्मेंटाक सर्वीस दिता, आनी तो ड्रायव्हर कितें करता, आपले संवसार एक ड्रायव्हर येना तेन्ना तो संवसार चलोवपाक म्हणून तो हांगा जॉयन जाता आनी ते मनान करता आमी बाबा खंय तरी गव्हर्मेंट कामाक लागले, आयज ना फाल्यां तरी फिक्स जातलो म्हणून तांकां अशें दिसता। पूण आयज तेंच्यांनी तेंच्या पोटार हात मारलेलो आसा। 40 फॅमिली 50 फॅमिलीच्या पोटाचेर सरकारान अक्षरशः न्हू जीप तेंची ओडून काडलेली आसा। आनी आतां जे भुरगे जे 10 ते 15 वर्सां हे जी गाडी चलयता न्हू, सडनली ते एक संवसाराच्या हेतून पडलेले आनी सडनली कोण तरी लग्न जाल्लेले आसतली, तेंची भुरगीं आसतली। आनी एक तर गोंयच्या गव्हर्मेंटाक तुमकां खबर आसा मायनींग बंद पडलेले आहा, टुरिजम बंद पडलेले, आनी हेंचे सडनली जर तुमचे तांकां जॉबारसून जर काडले जाल्यार ते वयतले तरी खंय। तेन्ना भारतीय जनता पार्टीचें सरकार जो विश्वजीत प्रताप सिंग राणे जो आसा आनी चीफ मिनिस्टर ऑफ गोंयचो आहा, तेंच्यांनी आपले कॉन्स्टिट्युशन जे मनीस जे आसलेले ते ड्रायव्हरांक काडूंक ना, पण इतर ड्रायव्हरांक काडलेले आसा। हें आमकां कळपाक जाय। जो सीएम जो आसा न्हू, तेणी आपल्या कॉन्स्टिट्युशनले काडूंक ना, कित्याक लागून काडूंक ना? तेंच्यांनी जर गुन्हो जर केलो जाल्यार सगळ्यांकूच काडपाक जाय आसलें। हांव काड म्हणून सांगिना सगळ्यांक हांव, पूण आयज हे जे प्रायवेटायजेशन जे करपाचे विश्वजीत प्रताप सिंग राणेचे तकलेन जे भूत जे सावरलेले आसा न्हू, आमी जर हांगा येयले जाल्यार आमकां भितर एंट्री ना, ऑफिसांनी एंट्री ना। म्हणजे आतां आमी कितें करपाचें, आतां खंय एंट्री करपाचें? हे आमकां तुमी 144 कलम तुमी रद्द करा म्हूण मागता, आनी गोंयान कसो सरकार चलोवपाचो तो आमकां आतां ठरोवपाक जाय गोंयच्या लोकांनी। आतां गोंयच्या लोकांक हांव विनंती करता, हे इतले उदीक जे इतले आसले न्हू, आतां इतले वयर पावलेले आहा, तेंच्या पोटाचेर तुमी पांय मारलेलो। आतां तेंचे ड्रायव्हरांची आनी आमचे भायले जे आमचे सी फेरर्स येयलेले आसा आनी खंयसून जे गांव सोडून आमचे गोंयान जे येयलेले आसा आमचे गोंयचे भाव, हांकां हांव विनंती करता, पळयात हेंचे आमचे गोंयचे लोकांचे पोटाचेर येयलेले आसा। ड्रायव्हर जे आसा न्हू, तांकां गव्हर्मेंट जॉबाक जे सेमी गव्हर्मेंटाक कामाक घातले तांकां आयज काडलेले आहा, तेंच्यांनी खंय वचपाचें? आनी आतां जो सिजन जो सद्याचो आसा न्हू, हो उपासमारीचो आहा। आतां सगळ्या लोकांनी चिंतूंक जाय। प्रमोद सावंत जर तेंच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीची मायनींग डिपार्टमेंट जे चलता न्ही, आतां ते ड्रायव्हर न्हू, आतां हांगा जर खाली केले न्हू, तेंचे तकलेन कितें आसा, हे ड्रायव्हरांक परत काडून आपले मतदारसंघातले हाडून भरपाची तकलेन हेंचे तकलेन येयलेले आसा। तेन्ना हे ड्रायव्हराक खंयचे परिस्थितीन तुमी कामाक परत घेवपाचे म्हणून भारतीय जनता पार्टीचे सरकारा कडेन मागता।